प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज तुमचो याज्ञीक वेगळेच तरेचे वेस्टमेंट घालून मिसाक आयला. ह्या दिसांनी तुमचो याज्ञीक जांबळे रंगाचे पर्पल आंगोस्त्र घालून मिसाक येतालो. आनी हे पर्पल जांबळे रंगाचे आंगोस्त्राचो अर्थ म्हणल्यार पिराचीत आनी दूख. खोरेजमाचो काळ आमकां पिराचीत करूंक आपयता, दणवण करूंक आपयता, पेनन्स करूंक आपयता. आनी अकस्मात आयज चवथ्या आयताराक तुमचो याज्ञीक रोज कलर वो पिंक कलर आंगोस्त्र घालून मिसाक आयला. वर्साक दोनूच पावटी ह्या रोज कलराचे पिंक कलराचे आंगावले याज्ञीक मिसाक घालता. आदवेंताच्या तिसऱ्या आयताराक, जाका आमी म्हणटा गावदेते संडे, आनी कोरेजमाच्या चवथ्या आयताराक, जाका आमी म्हणटा लेतारे संडे, तुमचो याज्ञीक मिसाक पिंक कलराचे वो रोज कलराचे आंगावलें घालता. ताचो अर्थ कितें? आदवेंताच्या काळार आमी पिराचीत करून मागणें करून तयारी कोत्ता नातालांचे परबेक. तिसरो आयतार आपयता कुशाल जावंक. हें उतर आदवेंताच्या तेंपार गावदेते आनी कोरेजमाच्या तेंपार लेतारे तांचो अर्थ जावन आसा इंग्लिशीन रिजॉयस. कुशाल जा म्हणटा तो आयतार, संतोशाचो आयतार. दोनूय उतरांचो मिनींग सेम. लातीन उतरां ती गावदेते आनी आतां आदवेंतांत लेतारे. रिजॉयस, कुशाल जा. आदवेंतांत पिराचीत कोत्ताना कुशाल जावंक आपयता, कित्याक जेजू देवाचो पूत स्वर्गांतल्यान देंवून येता गोरवाच्या गोट्यान. बरी खबर, कुशाल जा. आनी आतां आमी पिराचीत कोत्ता आनी पिराचीत कोत्ताना चवथ्या आयताराक इग्रोज मात आमकां उगडास कोत्ता. आमी पिराचीत कोत्ता आनी तयारी कोत्ता पास्कांचे परबेक. पास्कांची परब लागीं येता. जेजूच्या जिवंतपणाची खबर, कुशालकायेची खबर देखून तूं कुशाल जा. म्हणटच एके वाटेन पिराचीत करता, दुसरे वाटेन कुशाल जावंक आपयता तो आयतार आमकां. आमी कितें करता पिराचीत तें सगलें नॉट जस्ट पेनन्स फॉर द सेक ऑफ पेनन्स, बट विथ आवर आयज फिक्स्ड ऑन द रेजरेक्शन ऑफ आवर लॉर्ड. आमी कितें करता तें सगलें कोत्ता आमचें धान मन आसा जेजूच्या जिवंतपणाचेर. दॅट इज द मेन फोकल पॉयंट. तर जेजूचें जिवंतपण. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, कोरेजमाचो काळ एके वाटेन आमकां देवाशी आपयता. तुमी आयकलां दुसऱ्या वाचपान. कोरिंतकारांक बरोवन सा पावलो उगडास कोत्ता, देवाशी परतून येयात. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आख्खो इतिहास पवित्र पुस्तकार पळय कितें मेळटा तें इट इज वी कॅन डिस्क्रायब अँड समरायज एज गॉड्स सर्च फॉर मॅन. देव सांडलोल्या मनशाक सोदूंक भोंवता. मनीस जायते फावट देवाक सोदिना, पूण देव मनशाक सोदूंक भोंवता. बारीक पळय एक्सप्लेन कोत्ता हांव म्हणटा ते उतरां. आमी ह्या तुयें आदाम एवेन पातक केलें. आदाम एवेन पातक केलें तेन्ना
पातोक केला तो आदाव आनी येव देवाक सोदूंक वचोनात ती झाडांनी लिपून गेली पूण देव देवून येता आनी देव सोदता आदावाक आनी म्हणटा आदाव आदाव तूं खंय आसाय म्हणटूच वी सी इट इज गॉड हू टेक्स द फर्स्ट स्टेप इन सर्च ऑफ मॅन मनशाक सांडलोल्याक देव सोदूंक येता मागीर इजिप्ताच्या देशांत इस्रायल पोरसा कश्टवता वळवळटा they were in the bondage and slavery of the Egyptians. They were being treated like slaves. चाकरां कशी असल्या वेळार देव मोइसेसाक विचून काडटा आनी सांगता म्हजे पोरजेक इजिप्तांतली भायर काड टेक देम टू द प्रॉमिस्ड लँड बासायल्या देशांत व्हर तर होच तो ताळो देवाचो सोदूंक भोंवता मनशाक मागीर आयले प्रवादी सगळे प्रवाद्यांचे पुस्तकान द मेन मेसेज इज रिटर्न बॅक टू द लॉर्ड देवाशी परतून येयात जेरेमियास प्रवादी इसायास प्रवादी एझेकियल प्रवादी आनी विविडली सारके बरे उतरांनी जोएल प्रवादी आनी ओसेया प्रवादी म्हणटा कम बॅक टू मी विथ ऑल युअर हार्ट जशें हांवें तुमकां आदीं तें गायन म्हणून दाखयलां फ्रॉम द ओसेया कम बॅक टू मी विथ ऑल युअर हार्ट लेट नॉट फियर कीप अस apart. Trees do bend, though straight and tall, so must you at others call. Kitlo kal au ashen asa etoloi mun rauta tu moja gopan. Tor idotun ओसेया प्रवाद्याची गायनांतल्यान आपयता देव म्हजेशी परतून ये सांडरोल्या पयस गेल्ल्या मनशाक प्रवाद्यां मदें आनी नव्या करारा मदें आसा जॉन बातिस्ताची दोतोन ती मेक अ पाथ स्ट्रेट फॉर द लॉर्ड देव येता रस्तो तयार करात वयर सकला आसा ते नीट करात नीट मारोग कर म्हणटच तोच देवाचो ताळो गॉड इज कॉलिंग पीपल टू रिटर्न बॅक टू हिम आतां जॉन बातिस्ताचो तेंप जालो आतां जेजू आयलो आनी वॉट इज द मेसेज ऑफ जीसस पयलींच उतरां जेजूच्या तोंडांतली भायर सरली धर्म परगटूंक सुरू केलो तेन्ना मार्क चॅप्टर 1 verse 14 and 15 मार्कूचे शुवर्तमान आवेसवर पयलो चॅप्टर पयलो आवेसवर 14 आनी 15 कितें म्हणटा स्वर्गीचे राज लागीं पावलां मन बदलात चेंज युअर लायफ मेंड युअर वेज वांकड्यो आसात त्यो वाटो सोडून दियात होच देवाचो ताळो बंद जायना कंटिन्युअस आदावाचे टायम मारतावन तो आयज पर्यंत कंटिन्युअस आसा जेजूचो काळ संपलो जेजून हो वावर हे मिसांव आपोस्लांच्या हातांत दिलें सगल्या संवसाराक वचात बरी खबर परगट करात आनी आपोसल दिवसपिसान देंवले उपरांत सांपेद्रू उलयलो कितें म्हणलें सांपेद्रू पयलो सेर्मांव सांपेद्रूचो लोकांक तुमी जेजू कुर्सार किळायला जुदेवांक सांगता इतलो बरो मनीस देवान ताका धाडलेलो पूण तुमी ताका कुर्सार खिळायलो तेन्ना पोरजाप सांपेद्रू कडेन विचारता कितें कर म्हणटा आमकां आमी कितें करचें आतां
आणि सान पेद्रूचो आवाज मौन बोदलात. मौन बोदलात. तोच ताळो कंटिन्युअस तुय आदामांक सुरू जाल्लो तो देवाचो ताळो. मौन बोदलात. चेंज युअर वेज. कम बॅक टू मी. आणि आतां आमी कोरेजमांत आसा. आणि कोरेजमाच्या काळार इग्रोजमात तीच बोब मारता आपले पोरजेक. मौन बोदलात. जिवीत बोदलात. देखून वयता थंयच रेतीर कोत्तांव, कुमसारांक कोत्तांव, हें तें कोत्तांव, कुर्साची वाट कोत्तांव. सगळें whatever religious services that the church does, it is for the people to return back to the Lord. म्हणून तोच देवाचो ताळो. देव तुका सोडिना. आख्खे जिवीत भर देव बोब मारीत आसा, आपयत आसा. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळ्ळ्या खबर ओ स्टोरी ऑफ द प्रॉडिगल सन. विचित पुताची काणी. खरेंच म्हणल्यार ही विचित पुताची काणी म्हणचे सुवातेर अदीक बरें ताका नांव सोबतलें आसलें विचित्र बापायची काणी. कित्याक द मेन रोल हांगा एक काणयेंत न्हय पुताचो बापायचो. बापूय कितले मोगान वेंगोयता आपल्या पुताक. सोडून गेल्ले पुताक, सांडलोल्या पुताक. पाय हांवें तुजेर आनी स्वर्गाचेर वाट चूक केल्या. ही उतरां पर्यंत आयकोना पाय. पूण पाय सगलो इतलो हॅपी जाला चाकरांक सांगता बरें बरें आंगावले हाडून ताका घालात, पांयांक वाडू घालात, बोटाक मुदी घालात, बरो व्हडलो पाडकुलो मारात, बरें जेवण करुया, खावया पिवया, कुशाल जावया. हो म्हजो पूत सांडलोलो तो आयला, मेलोलो तो जिवंत जाला. सो दिस इज द जॉय. आयज आमी एके वाटेन पिराचीत कर म्हण आपयता आनी पिराचीत आमकां सांगलें करूंक अदीक मागणें करून इंटेन्सिफाय युअर प्रेयर. मागीर दुबळ्यांक दी, उपास कर, जिंजवार कर, तुकाच उणें करून दुबळ्यांक दी. सो दीज वर द 3 मेन वेज बाय वीच आमकां आपयली सुरवातेक कोरेम सुरू जातना मन बदलूंक आनी आतां कुशाल जा. पूत घरा येता तेन्ना ही कुशालकाय. पूण आमची तीच न्हय, आमची कुशालकाय आमी तयारी कोत्ता पास्कांचे परबेक, जेजूच्या जिवंतपणाचे परबेक. म्हणटूच आमचे दोळे नदर ऑन द रेझुरेक्शन ऑफ द लॉर्ड. ती कुशालकाय, पास्कांची कुशालकाय. एके वाटेन पिराची कोत्ता, दुसरे वाटेन कुशाल जाता. प्रितीच्या बाबा म्हणिनो, आयज तोच देवाचो ताळो तुका आनी म्हाका आपयता जिवीत बदलूंक. पूण जिवीत बदलूंक आपयता तेन्ना आमकां दुसरी दोतोन ह्या शुवर्तन मेळ्ळ्या. सी द एटिट्यूड, एरोगंट एटिट्यूड ऑफ द एल्डर सन. व्हडले पुताचो एटिट्यूड पळय. तो कितें म्हणटा, तो घरांत भितर सरोना आनी जेन्ना पाय समजायता तेन्ना कितें म्हणटा ती उतरां पळय. हो तुजो पूत नायकिणी बराबर ओगडावन येयला. हो तुजो पूत. मार्क द वर्ड तुजो. ही रिफ्युजीस टू एक्सेप्ट हिम एज हिज ब्रदर. ओ म्हजो भाव म्हणना, हो तुजो पूत पायक सांगता. व्हडलो भाव सांगता, हो धाकटो तुजो पूत ओगडावन आयला. वॉट डज इट सिग्निफाय? देव आमकां आसा तशी मानून घेता, पूण आमी एकामेकाक मानून घेवपाक तयार ना. देव आमकां बोगशिता, पूण आमी एकामेकाक बोगसूंक तयार ना. आमकां जाय देवान आमकां बोगशिलोली, पूण आमची दोतोन सांगता until and unless you forgive others, no sin will be forgiven to you. तूं दुसऱ्याक बोगसोणें दिना जाल्यार तुका बोगसोणें मेळचें ना. In the measure you give to others will be the measure
गॉड विल गिव टू यू. जे मापान तूं दुसऱ्यांक दिता तेच मापान देव तुका दितलो. म्हणटूच आयची दोतोन पयली सुवातेर ह्या आयताराक, जाका आमी म्हणटा लेतारे संडे, ह्या आयताराक एके वाटेन पिराचीत कंटिन्यू कर. दुबळ्यांक तुकाच उणें करून दी, मागडे ओदीक गोट कर आनी पिराचीत जिंजवार उपास कर. दुसरे वाटेन तुजे दोळे जिवंतपणाचे जेजूचे दवर आनी कुशाल जा. तर हो संदेश घेवन आमच्या जिवितांत कितें सारकें ना तें जाग्यार घालूंक, कित्याक थोडेच दीस उरल्यात पास्कांची परब समारंभूंक. ऑलमोस्ट लेंट पिराचेचो काळ संपत आयलो. थोडेच दीस उरल्यात. उरल्या त्या दिसांनी आमची तयारी ओदीक नेटान लेट अस इंटेन्सिफाय आवर प्रेपरेशन फॉर इस्टर. आनी देव आमकां सगल्यांक आपल्या कृपेन आनी देण्यांनी बोदतलो. जे मापान आमी देवाक सोदता ताच्याहून ओदीक देव आमकां सोदता.